तुम्ही पळयता गोवा रिपब्लीक 24 तास. म्हजें नांव दामोदर कोरगांवकर. प्रेजेंटली एक बस जी आसा जी बस GA03N1957 हे गाडयेचो एक पोरवरी तिस्का कडेन थंयसर एक्सिडेंट जाल्लो आसा देवश्री गार्डना कडेन. आनी टू व्हिलर आनी बसीचे एक प्रकरण घडलेलें आसा प्रेजेंटली. आनी आता ज्या पद्धतीन हांगासर ट्रॅफिक आसा त्या पद्धतीन जगल्यांनी स्लो चलोवंक जाय गाडी. आनी खंयसर तरी गाडी एकड्याक लागली. ही गाडी खंयच्या तरी पुलीस ऑफिसरां खातीर यूज जाता. ते कितें जालें? कशें जालें तुमचें एक्सिडेंट ह्यो? अरे काय ना रे, माझे हांव म्हणटा रे येलो येले मरे. तूं सांग तुजें सांग. हितून वयतालो घरा. असो वयतालो? हितून वयतालो घरा वयतालो. इतल्यान कितें जालें, रेड सिग्नल जालें, येलो सिग्नल जालें. येलो सिग्नल जालें सो हांव स्लो जालो. स्लो जावन रेड सिग्नल जालें सो हांव स्टॉप जावपा इतल्यान हेणें फास्ट हाडून म्हाज्या फाटल्यान गाडी फाटच्यान हाडून डॅश मारली हेणी बसीन. नुसोन सारको सायडीक पडलो तसोच हांव हितून आहलो कंडिशन आहलो. हेल्मेट बी घातलो म्हणून हांव पाठवलो. जाल्यार फाटल्यान ह्या जावपाचो बशी कोणाक येवपाचो. तुमी आतां खंय वयताले हांगाच्यान? घरा वयतालो. घरा? ओके. आनीक तुमचें नांव कितें? अमर सावंत. आतां तुमी कितें म्हणूंक सोदता? तुमी रजिस्टर्ड केस करता काय कशें कितें? हांव तो ओनर वांगडा उलयता. तो उलयता ओनरा वांगडा. आमच्या भितून कॉम्प्रमायज जाता जाल्यार आमी कॉम्प्रमायज करता. तो हांगा ना, तो दुसऱ्याक आसता. डायरेक्ट जीपे का तांकां न्ही. बाबा कितें म्हणून जालें? कसो इन्सिडंट जालो तुमचो ह्यो दोगलो? येलो सिग्नल पडलो मरे. तूं असो हितून वयतालो म्हापसा? येलो तो म्हणटा तेच्या फाटल्यान हाडून गाडी मारली. आनीक कितें इंजुरीज जाली तुका? 2000 दिता म्हणटा. कॉम्प्रमायज करता मरे तर? हय 2 दिता म्हणटा. पयशांनीच उलयता तो. सॉरी म्हणपाचें जाल्यार आनी मिस्टेक जाली म्हणपाची तेच्या कडल्यान जायना. तुका दिसना खंय मिस्टेक जाली कशी? अरे बाबा ताका आपली मिस्टेकय कळना आनी कितें कळना. हेतून आयज कोणें मरो शकता आसलो रस्त्यार. देवाची कृपेन वाटावला म्हणून. मिस्टेक मारले पण तो कश्ट सोडूंक शकता. चुकलो म्हणटा जाल्यार तो एक तांकां बी वचोंक जाय न्हू. तो स्टाफ ज्या पद्धतीन इन्फॉर्मेशन मेळ्ळ्या दोनी पार्टी खंय कॉम्प्रमायज करता अशें म्हणटा. आनी हो सगळो इन्सिडंट जाल्लो आसा पोरवरी तिस्का कडेन. सगळो इन्सिडंट जाल्लो आसा आनी दोनी पार्टी म्हणटा कॉम्प्रमायज करता. त्या पद्धतीन तो टू व्हिलर आसलो ताका पांयांक लागलेले आसा. आनी टू व्हिलर म्हणटा ड्रायव्हर आपली मिस्टेक मानून घेयना अशें सुद्दां म्हणटा. आनी हें सगळें प्रकरण पोरवरीम जाल्लेलें आसा. आनी प्रेजेंटली पोरवरीमान खुबसो ट्रॅफिक जॅम जाता. तर सरकारान हेचेर नजर दिवपाची गरज आसा. कित्याक हांगासर चडशें मॉनिटरींग जावपाची गरज आसा. हांगासर पळोवंक गेल्यार एकूच पुलीस कॉन्स्टेबल दवरलेलो आसा. आनी बसकाराची चूक अशें म्हणटा सगळे. हे पळया कशें चलता ते गाडयो हांगा.
पळय ग्रीन सिग्नल सुद्दां पडल्यार लोक रावना. तुम्ही पळयता गोवा रिपब्लीक 24 तास. देव बरें करूं.